portugese da essa. Gostaríamos de ter um sedo, a nesse daí que só pude. चेजूचे मोरणाचे फोर्मोन मारता फोर्णी पाप आणि नमस्कार करता तुका सोमना जेजू क्रिस्ता हें ताचें सदांचेंच म्हज्यान ताका कांयच म्हणून जायना कित्याक तो आसा आमचो बॉस. आमी आतां देखलां पिलातान पोटचेक पिवून कितें म्हूण वायटपण आनी ओळीत आदारली आमच्या जिवितान लोकांक दिवन अधिकाऱ्यांक आसलेल्यांक भिवन आमी कितें बरें आनी कितें वायट तें आमी विसरता गाय. गॉस्पल वेल्यूज आमी विसरता गाय. मागणी सोम्या जेजू ती आमकां काळजीदारपण स्वता आनी निधी राजी जावं कसलीच भिरांत दोरी नासतना सोसूंक लेगून आमकां पडल्यार जेजूच्या खांदार खोरीस घालता पोरणी पाप आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. दुनिया म्हजे जिवितांत जायते खोरीस आसात ते घेवन मुखार वचून म्हजे लागी ताक ना. म्हजी कुडीक जी दूख आसा ती सामकी म्हज्यान सोसूंक जायना. म्हजे मन एकसूरपणान वळवळटा रातीची म्हाका न्हीद पडना. म्हजे मागण्याचे मन बिगडला जिवितान हांव सांडला दुनिया पूण हे सगळे म्हजे कश्ट हांव खुशालकायेन आनी गर्वशान आपणायता. जेजू हांव तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता तुज्या तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता तुज्या कश्टान वांटो घेवं तुजी कृपा म्हाका फावो केल्ले खातीर. मियान जेजू आपल्या कुडीर खोर्साचे बारा दीस ओजे घेतले आनी सोगले तेच पोरी आमचे कुडीर आमी कोश्ट दूख भोगताना तरेतरेची दुयेंसां जावं कुडीची जावं मनाची व जावं भावनांची आमी सोंसतां. ह्या वेळार आयज आमचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टा एकठावून ते सोसूंक आमकां बोल आनी ओट दी म्हूण मागुया. मागणे सोम्या जेजू
कुर्साक वेंग मारून तुवें आमचे खोत पोवीत केलाय आनी आमचे तारण जोडूंक एक व्हडलो उपाय आमकां दवरलोय. दी आमकां तुमचे तुजे बोल आमच्या जिविताचो भार आमचे कोस्ट दूख सोसणिकायेन मानून घेवंक आनी तूं आमच्या वांगडा आसाय म्हूण आमकां तुज्या उजवाडान भोर. काकलूत आमची कोर सोम्या कुर्साच्या बारान जेजू दोनी शवटता. आम्ही जायते पावटी ताल्ले आनी पातकान पडटा तेन्ना ह्या वेळार सैतान आमकां पातकांतूच रावूंक घुसलायता. पातकांतले भायर सरूंक आमकां आडकोल हाडटा. जेजू पडलो आनी उठलो तेच परी पातकांतली सुटूंक मेकळी जावं आनी भाव भयणी मदें संदान जोडूंक देवाच्या एकवटान फुडें पावल मारूंक आमी नव्यान उठोवया. मागणे सोम्या जेजू आमच्या पातकांक लागून आनी असोक्तायेक लागून दी आमकां लांबीकाय आनी कालतीकाय आमची पातकां मानून घेवन तशेंच दी आमकां काळजीदारपण तुज्या तुजे बोक्सणे घेवं अशें आमकां आमचे गूण गुणांतली भायर सरूं आनी आमचो निचो तीर करूं तुजो विस्वासी परी पाटलाव करून आमकां पावूं. काकलूत आमची कोर सोम्या जेजू आपले आवयक मेळटा. पोर्तीपाक आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. उशीर जालो सेफानिया बेगीन भयर जाया स्कॉलाक वचपाचो टायम जालो. बाबा तुमचे टिफिन दवरला हांवें टेबलार. भुरग्याक जल्मांक हाडटोच आवयची जबाबदारी सोपना. तिचो वावर आनी जबाबदारी आपल्या भुरग्या सोवें ओदीक चडटा आनी वाडटा. आपल्या भुरग्यांक ती जावन आसा पयली शिकोवपी, मार्गदर्शन दिनार, बोध दिनार आदी. ह्या आवयचो दिसा दिसपोटी भुरगीं मोग करता गाय, तिका मान दिता गाय, तिका कालती रावता. तिचे सोवें कोरोनीज हुस्को दाखयता व फकत तिचो उगडास तिच्या जल्माच्या दिसा कोत्ता व मादर्स डे पालता. जेजूची आवय मारिया
आपल्या पुताच्या कुर्सा मोली उभी आसली. सगळीच हासकार सुस्कार सोडटाली. मारिया आमकां दाखोल कोत्ता एक आवयची नीज जबाबदारी आपल्या भुरग्या बाला सोबे. देखूनच गरज आसा आमच्या आवयांक आमी सदांच मानान देखूं. मागणे सोम्या जेजू आमच्या आवयक आमी सदाकाल कालती रावूं. तांचो वावर आमचे सोबे वाकानू. आमकां तुजो आदार दी. तांच्या दिसपट्या आगोड्यांनी आनी दुखी खोंतींनी आमी तांकां तेंको दिवंक आमकां कुर्पेन भोर. जे पोरी तुवें तुजे आवयचो मोग आनी अपुरबाय केली तशेंच आमच्या आवयांचो मोग आमी अपुरबायेन करूंक आमकां शिकोय. काकलूत आमची को सोम्या. तुझे सेवा करूं. कोण पोरी बारांक चेपलोल्यांक आमी आदार आनी धीर दिता ते तो तपासून आमकां शिकयता. मागणे सोम्या जेजू दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमकां कितल्यो संदी मेळटा तेन्ना आमचे दोळे उगड. सिमोवा पोरी तांकां आदार दिवंक आमच्या सोग भोंवती आसलेल्या गोजीवंतांची लिगा आनी सेवा करूंक उदार काळजां दी आनी तुजे कुर्पेन भोर. काकलोतांची को सोम्या. Yeah.
तुमचे मुकामोल पुजता पोरणी पाप आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता अगो तू स्वतः मार्गरिटा बरोबर कित्याक गावता ताची रूप पळयला ती आमच्या बरोबर सोबला हाय गांगी मार्गरिटा हाय सर तुझी प्लीज फाय सर्स माझे फ्रेंड्स मार्गरिटा मार्गरिटा किती झाले टीचर माय फ्रेंड्स म्हणजे ईस्ट रिमेंबर व्हॉट इज इम्पॉर्टंट इज युअर इनर सेल्फ and not your outer looks. You are beautiful the way you are. Mia. Veronica che kalis doyal ani kakutsar amcha bhav bani che kosh du une korum ani tanka buzvon diyum amka uskaita. Hatun plan dusriya sobe doyal ponan bollole kalzachi शक्ती दिसून येता कोण पोरी आमच्या शेजाऱ्यांक आम्ही वागता आणि ताचे जिवीत आगोड जाता तेन्ना कोण पोरी आम्ही तांकां पावता मागणे सोम्या जेजू आमकां कुरपा आणि भोण दी बारां चेपलोल्यांक आणि कोश्टवतल्यांक आम्ही उंतोर करिनासतना बुजवण आणि गोटाय दिवंक वेरोनिका पोरी दुसऱ्यांच्यो गोरजो शांतीन तेपावूंक दयालपणी आमकां कुरपेल भर काकलो तांची कोर सोम्या सोम्या सो
जेरुसलेमच्यो हॉस्टेलवर रावता पौर्णिमाक आणि नमस्कार करता तुका सोन्याचे सुप्रेस्ता बोलया हांव खूब दुखी आसा माझी दोगांय भुरगीं वायट रस्त्यार चलतात माझो पूत ड्रग्सांक लागलेलो आसा आनी म्हाजी धू वायट संगतीन चलता तांणी दोगांनी देवाक पाठ केल्या तिनिसाच्या बलिदानान वांटो घेनात हांव कितले म्हणून सोसू दोनया ह्या खुर्साच्या दारा खाल हांव चेपता निया जेजू इतले कोश्ट सोसता आसतना जेरुसलेमच्या ओस्तोऱ्यान बुजवून दिता आपणाचे तो कांयच चिंतिना रुदन कोत्ता तांचे सोवे तांचे कालीज ओडटा तांकां तेंको आनी बुजवून दिवन तांचे हालवाल उणे करून जेजू आमकां आपयता मागणे सोम्या जेजू आमी तुका दिनवासता आमच्या दुखी कोंतीनी तू आमकां बुजवून आनी घोटाय दिता त्याच परी आमी रोडटल्यान रुदन कोत्तल्यान आमी आनी कोश्टवतल्यान आमी बुजवून दिवशी कोर दोळ्यांल्यो कोर्ण्यो आदारूंक आनी बुजवणाची उतरां उलोवंक आमकां बोर दी काकलो तांची कोर सोम्या म्हज्या देवा कितले म्हाका त्रास ट्युशन फी इस्कॉलाची फी रिक्षाची फी इंस्टॉलमेंटाची फी इंस्टॉलमेंट आनीक लोन सगळे फारीक करून म्हज्यान जायना सायबा आनी आयजूच म्हज्या बोसान म्हाका सिरिजीचो काडला म्हज्यान हें सगळें सोसूंक जायना बापा नियाल हे जेजूचे तिसरे दोनीर पडप आमकां उगडास करता आमचे जिवीत एकदमूच जोड जोड जाता तेन्ना आमी निराशी जावन पावता आंग काडटा आनी जीव दिवन पर्यान चिंतता असल्या समयार आमच्या असत कांयन देवाचेर पातयोंक आनी ताचे बोड सोडून आमचे मौन जावन दी मागणे सोम्या जेजू आमच्या जिवितान दुबाव उप्रासता तेन्ना आमी निराशीपणान बुडटांव तेन्ना परतून उठूंक आमकां घोटाय दी तुजे शीम मेर नासलोल्या मोगाक विस्वासी रावूंक आनी तूं सदांच आमच्या सांगाताक आसा म्हूण आमकां श्रुप्ती मेलूंक
काकलूत आमची कोर सौम्या
निमित्तान चेसू खुर्साद किलायता पोर्णिपाद आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता अरे नेल्सन आयज तू बॉकाक लेट मरे हांवें दोन राउंड मारले अरे ते सोड आयज तुवें तूं इंडियन स्पोर्ट फुटबॉल टोर्नामेंट बरें येतलो मरे खेळपाक तुवें सदां मिटिंग्यो आनी कितें मॅची अटेंड करच्यो पडटा काम करपाचें काय ती मिटिंग अटेंड करपाच्यो हांव जाणा पूण आमी मातशे त्रास काडूंक जाय आतां आमी तरी आमच्या भुरग्यां पासून आतां त्रास काडना जाल्यार मागीर आमच्या भुरगीं पासून आमच्या पासून मागीर तांकां वेळ मेळपाक कितले आमचे बापूय जाप काडिनासतना सोंसार आनी त्याग करता आपल्या कुटुंबाक फॅमिलीक सांबाळून आनी पोसून असले आमच्या बापायन आमी मान आनी तेंको दिवंक जाय असले आमचे बापूय आमकां आमच्या जिवितांची आखाडणी आनी वाड करता मागणी सोम्या जेजू आमच्या तांकां मानान लेखून आमकां शिकोय तुज्या बापाय बागो झुजेची देख घेवन आमकां शिकोय एका बापायचो मोग आमी आनी बापायची व्हडवी बागो झुजे आमकां दाखयता काकलुतांची गो सोम्या काकलुतांची गो जेजू आमकां बोसणें दिलां
तशें आमी आसा बाय गोंयान आमचे चूक कोणूय फोटोल्यान वचून घेवन मागणी सोम्या जेजू तुझ्या पावलांनी चलून आमकां बोर दी दुसऱ्यांक वचून आमकां एक उदार कालीस दी राग दुस्मानकाय निंदुकाय नकळ करूंक आमकां शिकय तुका पुरस्कार मागतल्याक तुवें वचूं जाय तशेंच आमच्या दुस्मानांक वचून आमकां शिकय आमच्या कुटुंबांनी समुदायांनी समुदायांनी आमकां वसण्याची हत्यारां करून तातूंत आमची गोस सोम्या जेजू खुर्सा वेलो देव वयता पोरणी पाप आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता हांव जिवो आसताना म्हजे लागीं सगळेंच आसलें डॉलर दुडू भांगार प्रॉपर्टीज रेस्पेद व्हडलो मानूय तशेंच व्हरी वस्तू आसल्यो पूण आतां हांव मरून म्हज्या लागीं कांयच ना सगळें हांवें एकटायलोलें संवसारांतूच उरलें म्हाका चोर पासून फावो जावंक ना तोच वेळ हांवें देवाक मानता तसले सारलोले जाल्यार आयज हांव स्वर्गार आसपाचो कुर्सा वेलो देवयता तो कोण मनशाचो पूत पातशाय पातशायांचो देव तो आमचेर मरण येता तेन्ना आमचे लागीं कांयच ना आमकां कोणूच मान आमकां कोणूच ना आमकां इश्ट ना आमकां सोरोपाय ना वस्तू ना ग्रेस्तकाय ना देखूनच संवसारांतल्या वस्तूंक आमी लोब दवरूंक पावना संवसारांतल्यो सगळ्यो वस्तू सरोवन वेतल्यो फकत आमचो आत्मो देवाशी वेतलो देखून जागृतायेन माणसुगे ह्या संवसारांतले दीस सारुया मागणे सोम्या जेजू संवसारांतल्या वस्तूंक आनी ग्रेस्तकायेन लोबदूंक आमकां देव नाका दोळे म्हजे उपर जाणा जावन की गरजेच्यो वस्तू सरकार पावूंक जावन आसा बऱ्यो आनी दोयाल्यो कोरण्यो आमची जोडटी जातली मरणाच्या मोगाच्या मापान कितलो मोग आमी दुसऱ्यांक दिला अशे देव जोडटीच्या दिसा आमचे लागीं विचारतलो ह्या संवसारांतले दीस सारतना पयले सुवातेर देवाचे राज सोडून आमकां शिकय जेजू काकलूत आमची गोर सोम्या Oh, God, I'm
Sodaristan, Joseph Honak Ekipital, Purnipat Ani Namaskar Tukas. हा सांग हे काय जाल असा म्हण पण हा म्हाका कित्याक सांगतले हे आमगे सायबीन येऊ ना आणि म्हाका शॉपात सांगता हाका हांव हेल्प करचेच ना म्हणजे हांव हेल्प करचे ना जेजूक फोंडांत घालो ताचे संवसारी पोयंट सोंपले ताचे कालतिकाय आमकां दिसून येता सगळ्यो आमच्यो वायट वस्तू आमी सोमयो पुरावया आमची व्हडपण आमचे सुबेरबाय आमचे संवसाराची आशा आनी मन आदलें सोयीन सोडून दिवया नवे सोयीन न्हेसूया मागणे सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या मरण आमी नियालता ताची लांबीकाय आमी देखता आमकां बोगोस आमी चुकल्यां आमच्या आपलेपणांक लागून आमी पातकांत मेल्यां तुजे कुशीक राजी जावंक आमकां शिकय मनशाचें व्हडपण सेवे चाकरेचें दवरलोलें आसा म्हूण आमच्या मनान काळजान रिगोय काकलो तांची कोर सोम्या कुर्साची वाट तांकली ताचीच देख घेऊन आमचे दिसा दिसाचे कुरीस एक मोगाची कुणा म्हूण उलकून आमचे कुरीस सोसून दुसऱ्यांक मोग दिवंक
आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही आमच्या बाप्पा नमन मिरे म्हणूया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां यो, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां बोगस, आनी आमकां ताल्लीक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा. कुस्तुरा मदें तूं सोदव आनी सोदय तुजो अपूत शेसू. भाग्यवंती मोरये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Señor mi Dios, misericordia. Señor mi Dios, misericordia. Señor mi Dios, misericordia. Puja mogal baum binino yamchi satvi. कुर्साची वाट आयज आमी सोंपयता. हे वाट कोत्ताना कुर्साची आमी जेजूचे कश्ट नियाळ्ळ्या, पूण आयज करीत भाशेन दुसरेच भाशेन आनी तोरेन ही कुर्साची वाट आमी केल्या. एक एक इस्तान आमकां एक एक निरोप दिला, आनी हो निरोप आमच्या दिसा दिसपट्या जिविताक लागता तो मनान आमी घेवया, काळजांत आमच्या सांबाळुया. कोश्टांचे मोळ जेजूचे आमचे तारण आनी कारण आमच्या तारणाचे ताका आमी दिनवासूया. आनी आमची फिरगोज आमी जीव बरीत करूया. एका मनाची एका काळजाची आमी जावंक सदां काल वावरुया. आयचे कुर्साचे वाटेन करीत भाशेन आमच्या बाबा भयणांनी वांटो घेतला, तांणीच ते घडून हाडला, देखून हांव तांकां काळजांतान दिनवासता. आनी त्या आदी कुर्साची वाट केलेल्यांक सगल्यां आमच्या भावां भयणीक तशेंच दिनवासता. सगल्यांक तुमकां हांगासर जे हाजीर आसा, जावं आमचे इलेक्ट्रोनीक मिडिया, सोशल मिडिया, तांकांय आमचे दिनवास. आनी सगल्यांक तुमकां बरी सांज आनी बरी रात हांव दिता. गूड नायट. देव बरें करूं.